नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. भारतीय संविधानाचे मुखेल शिल्पकार डॉक्टर भीमराव आंबेडकर हांच्या 134व्या जयंती निमतान आयज पुराय देश तांकां आर्गां ओंपता. ह्या निमतान देशभरान खुबश्यो कार्यावळी आयोजीत केल्यात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला, मंत्री संसद वांगडी आनी हेर मानेस्त आयज सकाळीं संसद घर संकुलांतल्या बाबासाहेबांच्या पुतळ्यांचेर फुलां ओंपून तांकां आर्गां ओंपतले. डॉक्टर भीमराव आंबेडकर हांणी समाजसुदारक, अर्थशास्त्रज्ञ, राजकारणी जावन लोकां खातीर आपलें जीण ओंपून जायते उपक्रम केले. बाबासाहेब आंबेडकर हांणी समाजांतल्यान कुशीक काडिल्ल्या वर्गां आड समाजीक आनी जातीभेद सोंपोवपा खातीर खर वावर केलो. सुरवाती सावन ते स्वतंत्र भारताचे पयले कायदो आनी न्याय मंत्री जाले. 1990 वर्सा मरणा उपरांत तांकां भारताचो सर्वोच्च नागरी सन्मान भारतरत्न पुरस्कारान भोवमानीत केल्ले. भलायकी फाट्यान फुडल्या वर्सान 5 ते 7 हजार नोकऱ्यो तयार जातल्यो. साधन सुविधा तशेंच तंत्रगिन्यान हाडून सरकार गोंयच्या जनतेक बऱ्यांतली बरी भलायकी सेवा दिवपाक कटिबद्ध आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. तिसवाडी खोर्ले घडोवन हाडिल्ल्या भलायकी शिबिराचें उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. हे वेळार थळावे आमदार राजेश फळदेसाय, खोर्लीचे सरपंच, पंच तशेंच दोतोर हाजीर आशिल्ले. दोतोर, नर्सी हांचो उणाव पयस करपा सयत हॉस्पिटलांनी सुविधा उबारपाचो वावर सुरू आसा. पंच तशेंच सरपंचांनी आमदार राजेश फळदेसाय हांचे वरवीं मागण्यो आपणा कडेन मांडच्यो. त्यो पुराय जातल्यो अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. पोरणे गोंय चर्च वाठारांत 200 मिटराचे बफर झोन आसतले. हाका लागून चर्च वाठारांत बांदकाम जावचें ना अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. दिवाडी आनी कुमारजुवे वाठारांत 10 खाटींचें हॉस्पिटल सुरू करपाची मागणी आमदार राजेश फळदेसाय हांणी केली. गोंय भाज्जेचे बाबतींत आतां स्वयंपूर्ण जावपाक लागला. महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतल्यान गोंयांत भाज्याच्यो पुरवण जातल्यो. मात आतां भाज्याची आयात करप 25% देंवल्या अशी म्हायती गोंय फलोत्पादन महामंडळान दिल्या. वालपापडी, तवशीं, कोबी, पडवळ, भेंडे, वांयगी तशेंच हरवी मिरसांगेची पिकावळ गोंय राज्यांत बऱ्या प्रमाणान जाता अशी म्हायती ह्या वेळार मेळ्ळ्या. सुमार 200 शेतकार परत शेतां रोवपाक लागल्यात. फुडारान मस्काच्यो, शेंगच्यो तशेंच सुरण ह्या भाज्यांची पिकावळ वाडोवपाच्या नदरेंतल्यान गोंय फलोत्पादन महामंडळ आनी शेतकी खातें जोड पालवान काम करता. इतले मजगतीं सध्या गांवठी भाज्यांक लेगीत बाजारांत बरीच मागणी आसा. तांबडी भाजी, गांवठी भेंडे, भाज्जेची केळी, दुदी, चिटकी, नाब ह्या भाज्यांक सध्या वाडिल्ली मागणी बाजारांत दिश्टी पडटा. गोंयांक भाज्यांक बाबतींत स्वयंपूर्ण करपा खातीर सरकारान वेगवेगळ्यो उपक्रम तशेंच येवजण्यो चालीक लायल्या. तशेंच तरणाट्यांनी शेतकी मळार फुडें सरचें, हातूंतल्यान बरो वेवसाय करून मेळटकच मेळूंक येता. ताका लागून शेतकी मळाक सरकार उर्बा दिता. 20 खात्याच्या पालवान राज्यान 18 सरकारी शाळा, 5 केंद्रीय विद्यालयां आनी 2 जवाहर नवोदय विद्यालयाचे आदर्श उर्जा कुशळटाय शाळांनी रुपांतर केलां अशी म्हायती ह्या खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्या. पारंपरीक बल्ब, ट्यूबलायटी आनी फॅन बदलून LED बल्ब, ट्यूबलायटी घालून राज्य सरकाराच्या यंत्रणेन ही मोख पुराय केल्या. उर्जा संवर्धनाचेर लक्ष केंद्रीत करून 20 खात्याच्या यंत्रणेन सरकारी तशेंच अनुदानीत शाळांनी उर्जा क्लब स्थापन केल्या. हे क्लब विद्यार्थ्यांक उर्जा वांटोवपाक आनी तिची जतनाय घेवपा खातीर उर्जा कार्यक्षमताय चळवळींत वांटो घेवपाक उर्बा दिता. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत मुंबय इंडियन्स पंगडान दिल्ली कॅपिटल्स पंगडाक 12 धांवड्यांनी हारयले. पयली फलंदाजी करतना मुंबय इंडियन्स पंगडान निर्धारीत 20 षटकांत 5 बाद 205 धांवड्यो केल्यो. उपरांत दिल्ली कॅपिटल्स पंगडाचो डाव 193 धांवड्यांचेरूच सोंपलो. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण गोंयांत फुडल्या 5 दिसांत उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत दमट आनी उश्ण वातावरण आसूं येता. गोंयांत चडांत चड तापमान 35°C जाल्यार कमीत कमी 26°C आसा अशें नोंद केलां.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबऱ्यो सोंपल्यो. मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.